मयेच्या भावकय स्पोर्ट्स अँड कल्चरल असोसिएशनान क्रिकेट टोर्नामेंटाचे आयोजन केल्ले। ह्या कार्यावळीच्या समारोप सुवाळ्याक थळावे आमदार प्रवीण जाटये, गोयचे फामाद क्रिकेट खेळगडो स्वप्नील अस्नोडकर आनी हेर मानेस हजर आशिल्ले। आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आणि एक बरे फर्स्ट क्लास टूर्नामेंट ऑर्गनायज केल्याबद्दल भावकय स्पोर्ट्स अँड कल्चरल असोसिएशन हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता। रनर क्रिकेटर्स जिंकल्याबद्दल आणि रनर अप आयल्याबद्दल वन क्रिकेटर्स ह्या दोन्ही टिमीक हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता। जे 12 टिमींनी जे पार्टिसिपेट केला तांकां सगळ्यांक हांव गुड विशीस दिता। आणि हे जे असोसिएशन्स आसात ते टुर्नामेंट्स ऑर्गनायज करता म्हणून क्रिकेटर्स ओवरऑल डेव्हलप जाता। गोंया भितर हांव एक गोष्ट मानता की बाबा मॅक्झिमम टुर्नामेंट्स ऑर्गनायज जाता। हे वसनोडकर एग्री करतले, कारण दर 10 ते 15 दिसा भितर हांव माया मतदारसंघा भितरच पळयता की मिनिमम 1 ते 2 टुर्नामेंट ऑर्गनायज जातात आणि हाज्यामुळे टॅलंटय वाडटा। हांव तांकां विचारतलो की बाबा गोंयचे कितलेशे प्लेयर्स असे रणजीत म्हणा किंवा नॅशनल लेवलाचेर कितले जाणांनी पार्टिसिपेट केले, तर तो म्हणटा की गोवाची सायज पळोवन एक पर्संटेज जरा कमी आसा। बॉलान जशे ऑर्गनायज करता तशे तुमी मुद्दाम एक हार्ड बॉलांनी ऑर्गनायज करूंक जाय, बरोबर न्ही? त्यामुळे ते तुमची एक स्टँडर्डय वाडटली आणि भुरग्यांक त्या टुर्नामेंट्सांनी आणि नॅशनल लेवलीचेर पार्ट घेवपाक मेळटलो। आनी तुमकां सगळ्यांक एक बरें टुर्नामेंट ऑर्गनायज केल्या बद्दल कॉंग्रॅच्युलेट करता। Congratulations to all the team who have been participated in this tournament. Obviously, the winners takes the honors, but then runners-up, I suppose they played a great game, but then unfortunately they had to end up on a losing side. Don't want to talk much, but just want to say one thing. हांव एक गांवचोच भुरगो। तुम्ही हांव जर गांवचो भुरगो जावन हांव अशें म्हणना की हांवें खूब कितें अचीव केला, बारीक कितें अचीव केला, तर हांव जर गांवचो भुरगो जावन केला जाल्यार तुमी हांगा गांवचेच भुरग्याक तुमी कितें करूं शकता। ताका एक्चुअली पळोवंक गेल्यार घेतलं टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक ती खरेंच हांव तेंचे सांगूंक शकना की कितके तेंच्यांनी मेहनत घेतल्या। काय न्हू म्हटल्यार आमी 1 म्हयनो जालो आमी ह्या टुर्नामेंट म्हणून आमी सारके नाचत आसा, हांगा थंय म्हटल्यार खूबच आमी कश्ट घेतले।